आज जे षडयंत्र आज या सरकारान चलयल्ले आसा, एक्टिविस्टाचेर घालो घालपाचे, एक्टिविस्ट ना, आज सगळे गोंयकार एक जातले हेजे फुडें। आज एक हांव ह्या समाजाक सांगूंक सोदता, एसटी समाजाक, आज तुम्ही रिजर्वेशनाक लागून झगडटा। गोंयच्या इतिहासान कितलेशे सीएम जावन गेले आज तुमकां हांव विचारूंक सोदता। आज गरज आसा, जर तर तुम्ही मेजॉरिटीन गोंयांत तुम्ही राज्य करता म्हणटा जाल्यार तुमकां आज एकठांय येवचें पडटलें। आज गोंया खातीर आमी तुमचो सीएम दिवचो पडटलो। आज जाता तुमचे कडेन, तुमचे भितरले जे डिफरन्सीस आसा ते कुशीन दवरा। आनी हांव आज तुमचे कडेन मागता, बहुजन समाज तुमच्या फाटल्यान आसतलो, कित्याक ह्या गोंयच्या धर्तरेर जर उबो रावला पयलो जाल्यार हो बहुजन समाज, एसटी समाज, कष्टकरी समाज। आज संजय नायक उबो आसा, तो गोंयकार म्हणून उबो आसा। आज आमी प्रत्येक कडेन आवाज दिता, कितें एक्टिविस्ट भायर सरल्या। हांव आयच्या दिसाक सांगूंक सोदता, आज खंय तरी आमी हे स्टॉप करचें पडटलें। गोंया खातीर एक्टिविस्ट भायर सरना तेन्ना आमचो गोंयचो लोक, एसटी समाज, बहुजन समाज, हो सगळो समाज आज हे गोंय राखपा खातीर भायर सरलेलो आसा। जर कितें आवाज आज उठयता, हो समाज आज आवाज उठयता जाल्यार तो गोंयाच्या आज खंय तरी अत्याचार जावंक लागल्या। एक्टिविस्ट भायर सरोंक ना। आज आमचे हे सगळे गोंयकार, आनी हे गोंयकार आज सगळे एकजुटीन भायर सरतले हेजे फुडें। आज जे षडयंत्र आज या सरकारान चलयल्ले आसा, एक्टिविस्टाचेर घालो घालपाचे, एक्टिविस्ट ना, आज सगळे गोंयकार एक जातले हेजे फुडें। आज एक हांव ह्या समाजाक सांगूंक सोदता, एसटी समाजाक, आज तुम्ही रिजर्वेशनाक लागून झगडटा। गोंयच्या इतिहासान कितलेशे सीएम जावन गेले आज तुमकां हांव विचारूंक सोदता। आज गरज आसा, जर तर तुम्ही मेजॉरिटीन गोंयांत तुम्ही राज्य करता म्हणटा जाल्यार तुमकां आज एकठांय येवचें पडटलें। आज गोंया खातीर आमी तुमचो सीएम दिवचो पडटलो। आज जाता तुमचे कडेन, तुमचे भितरले जे डिफरन्सीस आसा ते कुशीन दवरा। आनी हांव आज तुमचे कडेन मागता, बहुजन समाज तुमच्या फाटल्यान आसतलो, कित्याक ह्या गोंयच्या धर्तरेर जर उबो रावला पयलो जाल्यार हो बहुजन समाज, एसटी समाज, कष्टकरी समाज। गोंय कोणाचें? आज तिडक कित्याक येता आमकां? आज खंय तरी आमच्या भितरूच दाणे तोणके गळून आमकां काबार करपाचें षडयंत्र चालू जाल्लें आसा। आज दोलार तोणकी कशी बसता? जेन्ना आमी हे राखणदाराक नमन करतले तेन्नाच गांवांनी आज शिमगो मनयलो जातलो। शिमग्याच्या दिसा आयज हांगा उबे रावले आमचे हक्क मागपाक। आमी आयज प्रत्येक समाजाचे लोक आसात, ते क्रिस्तांव जावं, एसटी जावं, बहुजन समाज, सगळे आयज दिश्टी पडटले। आज ह्या सरकाराक हांव सांगूंक सोदता, आज जर तूं आमकां डिवायड करून जर राज्य करूंक सोदतलो जाल्यार ते आमी हेज्या फुडें जावंक दिवचे ना। आमी एकठांय येतले काय ना? बहुजन समाज हो सगळो एक म्हणून आज गोंयान आमी उबे रावपाची गरज आसा, एक्टिविस्ट म्हणून न्हू। आज प्रत्येक गोंयच्या गांवांनी विचारता लोकांक, आज जर शिमगो मनयलो गेलो जाल्यार दोलार तोणकी बसच्या पयलीं आमकां नमन घालचें पडटा ह्या राखणदाराक। आज गांवांचे राखणदार आज काबार करूंक हो सरकार लागलो जाल्यार हे आमी फुडें हे आमचे त्योहार कशे मनयतले, ह्यो धालो तुमी बायलो कश्यो मनयतल्यो? हो जो शिमगो, हो धालो, ह्यो रिलेटेड आसा आमच्या राखणदाराक। आज खंय तरी घालो घातलो गेलो राखणदाराक, आमी जागे जाले, कितलेशे लोक येयले थंय, तो राखणदार पळयतालो आपणाक वाचोवपाक कितले जाण येता, थोडकेच जावं, पूण एक दिशा दाखोवन दिले आयज गोंयकारांक। अरे गोंयकारा, आयज तरी ओट, न्हिदला तो ओट। हे राजकारणी आमकां आमच्या हातीनूच आमचो गोळ कापपाची तयारी करता। आज हे दिसून येता आयज ते खंय तरी समाप्त करतले जाल्यार हे जे आमचे एसटी समाजाचे आज लिडर आसा, बहुजन समाजाचे लिडर हे सरकारान आसा, तांकां हे सगळे लोकांक एकठांय हाडपाची गरज आसा। गोंय आमच्या ताब्यान दवरतले। दोंगर इकून खाल्ले, दोंगराचेरूय आमचे देव आसता काय ना? हे जर सगळे काबार जाले जाल्यार हे गोंय आमी कशें सांबाळटले? फुडलो पिळगी आमची हे गोंयान हे आमचे त्योहार कशे मनयतले? हे खंय तरी राखून दवरतले। प्रत्येक गांवांनी शिमो आमच्यो राखणदाराच्यो देणलो आसूं कसो आसूं तेजी एक वाट आसता। ती वाट हाडून जर आमी व्हडले बिल्डरांक हाडून बिल्डिंग बांदूंक लायल्यो जाल्यार हे राखणदार खंय पावतले आमचे? हेजी चिंता तुमकां आसा काय ना? हे उत्तर तुमकां गोंयकारांक आमकां दिवचें पडटलें।
हो अत्याचार आमचेर बहुजन समाज बारीक समाजाचेर कित्याक चल्लेलो आसा तो खंय तरी स्टॉप जावपाची गरज आसा आणि तो जर स्टॉप जातलो प्रत्येक गोंयकारान राजकारण कुशीन दवरून आमी गोंयकार म्हणून उबे रावचे पडटले हेजे फुडें एक्टिविस्ट म्हणून भायर सरचे ना आनी गोंयकार म्हणून भायर सरतले इतले एक मेसेज दिवन गोंयांक हांव म्हाजे भाशेन सोंपयता. देव बरें करूं.